मुसळधार पावसामुळं घर कोसळल्या उपरांत पाळये सेंट आंद्रे हांगाची रहिवाशी माया दामू शिरोडकार हिका मुख्यमंत्री मदत निधीतल्यान 7,50,000 रुपयांची आर्थिक मदत मेळ्ळ्या. ह्या आपत्कालीन काळात मोलाची मदत केल्या खातीर माया शिरोडकार हांणी थळावे आमदार विरेश बोरकार आणि जिल्हा पंचायत वांगडी एस्पेरांजा ब्रगांझा हांचे उपकार मानले. तुमचे आभार व्यक्त करते आणि असेच तुम्ही बरे करचे कोणाक आधार नसलेल्यांक आधार दिवचो इतलेंच देवाकडे आणि तुमचे कडेन प्रार्थना माझी. आणि असेच फुडें तुम्ही सगळ्यांनी आधार दिवपाक फुडें सरचे आणि तुमची जी कार्य आसा ती बरी करून घेवपाक तुमकां देवानी शक्ती दिवची तितले आनी मार्गदर्शन करचें इतलें म्हणून प्रार्थना करता सगळ्या कडेन. आणि तुमचे जे कार्यकर्ता आसा तेंचे कडेन धन्यवाद. आज आमची भयण एकुडका गांवांतली आज आमच्या सरान विरेश बोरकारान एक हुस्को दाखयलो. जायते आमचे घरा बी आसात आयज पासून आमी नको तांकां कितें जाय वा कितें ना तेच पासून ते सरकाराक उलो मारता. ताणें आमच्या लोकां खातीर कितेंय तरी एक गरीब लोकां पासत करचें आनी पंचायतीक हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा हे भयणीक आमचे पावलोले पासत आनी हें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमी पाळ्या गांवांत येयल्या आनी तुमी पळयता आसतले आमची माया शिरोडकर हिका लास्ट टायम हें जें घर आसा तुमी पळयता आसतलें हें घर जें आसा तें हेवी रेनफॉलाक लागून कॉलॅप्स जालें आनी कॉलॅप्स जावन ती एकटीच रावता आनी गरीब बॅकग्रावंडाची ती बायल आसा. आनी जेन्ना कॉलॅप्स जालें तेन्ना तांकां खुबसो त्रास दिसलो आनी गांवचे लोक तिका धांवन पावले. तशेंच आमकां जेन्ना कळोन येयलें तेन्ना आमी तांकां विचारलें कितें आसा तें. सो तेन्ना सगळे आमचे जे स्टाफ आसा तेंच्यांनी फोटोग्राफ बीन काडले आनी पळयत जाल्यार खुबशी डॅमेज तेंच्या घराक जाल्ली आनी त्या हितून आमी चिंतलें की तांकां रिलीफ म्हणून कितें तरी सपोर्ट जावपाची गरज आसा. आनी तेकाच लागून आमी चीफ मिनिस्टराक एक पत्र बरयलें की तांकां चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड रिलीज करचो आनी आयच्या दिसा तांकां आमी चॅक हँडओवर करता 75,000 चॅक हँडओवर करता आनी तांकां हें जें घर आसा तेंचें तें दुरुस्त करपाक रिपेर करपाक हो मुखेलमंत्रीच्या थ्रू चीफ मिनिस्टर फंडाच्या थ्रू तांकां अप्रुवल जाल्लो आसा. तशेंच लोकल विलेज पंचायत पायम शिरगांव पायम विलेज पंचायतीच्या थ्रूय तांकां मदत गावल्ली. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमच्या मतदारसंघाचे खुबशे हेका लागून तेंच्यांनी आपणाचो हातभार दाखयलो आनी माया शिरोडकराक ज्या तरेन आमकां आमच्या लोकांक गोंयकारांक सपोर्ट करपाक जाय त्या टायमार आमी पावतले. तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें की असो इश्यू जाल्लो आसा मातशें कितें जाता नाल्यार मदत करची म्हणून. सो हेज्या फुडें वचून केन्नाय गरज पडटा हांगाच न्हू बाकीचे खंय आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात तेन्ना आमी तांकां पावतले. ज्या तरेन आमचे कडेन हेल्प करपाक जाता त्या भशेन आमी हेल्प करतले. दुसरें म्हटल्यार मुखेलमंत्र्याकूय आमी पत्र बरयल्लें आनी त्या पत्राचेर तेंच्यांनी हें केलां म्हणून तांकांय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमच्या गरीब जी आमची माया शिरोडकर आसा तेंची फॅमिली कुटुंबान कोणूच ना आनी हो जो चीफ मिनिस्टराचो फंड एक बऱ्या कार्याक लागून इम्प्लिमेंट जातलो तेका लागून. सो देव बरें करूं तुमकांय.